देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक देवदूतान हाडिल्ल्या बऱ्या खबरेक मोरी सगळीच खाल जाता आणि ते मानून घेता आणि तिच्या जिवितांत देवाच्या योजनाक काम करूंक ती आपणाक संपूर्ण रितीन सोडून दिता आणि खंडी जावन जेजूची माय जाता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, माथेवाच्या अध्यायांत जर तर आमी पळोवंक गेल्यार कोण म्हजी भाव, कोण म्हजी भयण आणि कोण म्हजी आवय. जो कोण म्हज्या सर्गींच्या बापाची कुशी करता तो म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय म्हणून जेजू थंय सांगचें आमी पळयतांव. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देवाच्या उतराक जर तर आमी खाल जातांव जाल्यार आमकां एक वर्तेक भाग आमकां एक मेळटा. खालें म्हळ्यार जेजूचो भाव जावचें, ह्या जेजूची आवय जावचें, ह्या जेजूची भयण जावचें. खंडी जावन देवाचें येवजन म्हज्या जिवितांत जारी जावंक म्हाका सोडूंक आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. देवाचें येवजन कितें? आज इतल्या जाणांक आमकां देवाच्या येवजना विशयान खबर ना. देवाचें येवजन जावन आसा म्हजें आनी तुजी सोडवण. तितलेंच. हें सोडून दुसरें न्हय देवाचें येवजन. हांवें ह्या संवसारांत सेटल जावचें म्हणलें येवजन न्ही. बगार देवाचें येवजन जावन आसा म्हजें आनी तुजी सोडवण. पातकांत मेल्ल्या म्हाका आनी तुका थंय थावन भायर हाडिजय आनी सर्गींच्या त्या निवासाक परतून आपूण हाडिजय म्हणून तूं देवाची खुशी जावन आसा. आनी हे येवजनाक आमी येस म्हणटना, आमी ओपून दितना आमी खंडी जावन देवाचीं भुरगीं जातांव. आनी देवाचें येवजन जावन आसा मोगाच्या भाऊ भयणीनो. ताची महिमा म्हज्या जिविता मुखांत्र आनी तुज्या जिविता मुखांत्र परगट जायचय. देवान म्हाका आनी तुका रचलेलें ताची महिमा परगट करूं. ताचे पासत आनी अखेरीक ताचे सांगाता जियोवच्याक. पूण हे येवजनच, हे देवाचे एक उद्देशीत आमी जाणनासतना आमी आमकां जाय जाल्ले बरी जियेता. आमची खुशी आमी करतांव. आनी देवाची महिमा म्हजे मुखांत्र परगट जायचे. पूण म्हजीच महिमा हरी एका वेळार हांव दिसाचें, म्हजे घराणें दिसाचें म्हणून आमकां मोनांत आनी तशेंच काळजांत तें बरोवन गेलां. जर तर आमच्या काळजांत आनी मोनांत हें सगळें बरोवन गेल्यार खंडीत देवाची महिमा आमच्या जिवितांत परगट जायनात. पूण तुका खालती करूंक आसा. तुजें जिवीत सोम्याक समर्पून दिवंक आसा. मोरये मायनास तेंच केल्लें जावन आसा. देवदूतान हाडिल्ल्या त्या बऱ्या खबरेक ती आपणाकच काल जाता, आपणाकच काल करता आनी देवाची महिमा जावं दी म्हज्या जिवितांत. ती पळयना. जर तर मोइजेच्या नियमा शास्त्राखाल एका स्त्रियेन जर तर काजार जावच्या पयलें जर तर गर्भी संभोवल्यार तिका फातर उडोवन जिवेची मारीजे म्हणून मोइजेचे नियम आसात. खंडीत ती देवबिरांतीचें कुटाम जावन आसलें जोकीचें आनी अन्नाचें. पूण तुमी जर तर थंय अ, अ, पळोवंक गेल्यार ती आपणाकच खाल जाता. देवाची खुशी म्हज्या जिवितांत जावं दी. हें सगळें घडचें जाल्यार कशें हांव कार्ती म्हणटा. पूण मोगाच्या भाऊ भयणी एक मस्तू गरजेचें जावन आसा. कालेंगे म्हळ्यार ती देवाक काल जाता. देवाच्या उतराक काल जाता. ती तिकाच सोडून दिता आनी खंडी जावन जेजूची एक आवय जाता आनी देवाच्या सोडवणेच्या कामांत ती एक सहभागी जाता. देवाची सोडवण ती परगट करूंक ती तिकाच काम करूंक ती दिता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देवान आज म्हाका आनी तुका त्या सोडवणेच्या कामांत सहभागी रेडी जावन आपयला. कालेंगे म्हळ्यार ती शुभ वार्ता परगट करूं. आमच्या जिविता मुखांत्र देवान धर्माक पुंक्याक आमकां दिलां. क्रिस्ता मुखांत्र आमकां सोडवण. हांवें आनी तुवें नासाक आमी वसाचे आहले. पूण जेजू क्रिस्ता मुखांत्र ती आमकां सोडवण मेळ्ळ्या. कितलीं जाणां आमी आमच्या जिवितांत मोरये बरी आमी काम करूंक दितांव. जर तर आमी काम करूंक दिना जाल्यार खंडीत आमी कितें वगडयतांव? सासणाचें जिवीत आमी वगडयतांव. आमच्या फातकाच्या बोक्सार आमी वगडयतांव. पवित्र आत्म्याक आमी वगडयतांव. मोरये मांयक खंडीत जावन गोत्त आसलें देवाचें येवजन जारी जावंक आसा. आनी ती खंडीत तिणें पळयल्लें कोण ना. जेजू थंय म्हजे फातकाच्या बोक्सांनी आसा. जेजू थंय म्हजें म्हळ्यार तिचें आनी म्हजें फातकाच्या बोक्सांनी आसा. जेजू थंय पवित्र आत्मो आसा. जेजू थंय म्हजें साल्वासांव आसा. जेजू थंय म्हजें सासणीक जिवीत आसा. हें सगळें पळयलें आनी तिणें मानून घेतलें. आज मोरी आज म्हाका आनी तुका उलो दिता. तुवें जेजूचो फाटलाव करीत जय. मस्त गरजेचें तुवें आनी हांवें जेजूचो फाटलाव करीत जय. आमेन.